नमस्कार, गोमंतक टुडे हांव संजना काणीकर तुमकां येवकार दिता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। जूना बदला एप्रिला सावन सुरू जातले नवे शिक्षणीक वर्स। शिक्षण खात्यान जारी केले परिपत्रक। एप्रिलांत 11:30 सुट्टल्यो शाळा। जूना उपरांत 7 वरी वर्ग। आजगांवां रॉटवायलर सुण्याच्या हल्ल्यांत एकलो जखमी। सुण्याच्या दनयाड हणजूण पुलिशेन गुन्यांव नोंद। मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान घेतलो सेंटर ऑफ एक्सिलन्साचो बुनियादी फातर। टाटा टेक्नॉलॉजी लिमिटेडान कंपनीचे मजतीन गोंयच्या 5 ITIन सुरू जातली सेंटर ऑफ एक्सिलन्स। वेंगुर्लेच्या तरणाट्यांक केल्ल्या मारबडे प्रकरणात पेडणे पुलिशेन एकल्याक केली अटक। 8 जाणांची केली चौकशी। बुधवारा जाल्ली मारामारी। मडगांवां नावेली जंक्शनाचेर जावपी येरादारीचे कोंडीक लागून थळाव्यांक सोंसचो पडटा त्रास। वेस्टर्न बायपासावेल्यान गुणाळची येरादारी। समाज वावुरपी अविनाश तवारिसाची मागणी। प्रयागराज महाकुंभांतल्या संगम तटाचेर जाल्ले खेटाखेटीन 30 जाणांक मरण जाल्यार 60 जांक जखमी। महाकुंभाच्या दुसऱ्या अमृत स्नान उत्सवाच्या मौनी अमावस्या दिसा संगमाचेर जाल्ली खेटाखेट। आता खबरो विस्तारांत। गोंय सरकारान दिल्ल्या आदेशा प्रमाण नवे शिक्षणीक वर्स आता 1 एप्रिला सावन सुरू जातले। शिक्षण संचालकान बेरेस्तारा हे विशींचे परिपत्रक जारी केले। यानादी शिक्षणीक वर्स जून म्हयन्यांत सुरू जाताले, मात 2025 ते 26चे शैक्षणिक वर्स जून बदला आता एप्रिल म्हयन्यांत सुरू जातले। वर्ष पद्धती प्रमाण जून म्हयन्यात सुरू जावपी नवे शिक्षणीक वर्स आता एप्रिल म्हयन्यात सुरू जातले। बिरेस्तारा शिक्षण संचालनालयान हे विशींचे परिपत्रक जारी केले। इयत्ता 6वी ते 10वी आणि 12वेच्या विद्यार्थ्यां खातीर 1 एप्रिल सावन शाळा सुरू करपाचो निर्णय सरकारान घेतला। एप्रिलांत सकाळच्या 11:30 मेरेनच वर्ग आसतले, जाल्यार 4 जूनाच्यान 7च्या वेळा प्रमाण वर्ग सुरू जातले। तशेंच विद्यार्थ्यांक 1 मे ते 3 जून मेरेन गिमाळ्याची सुटी आसतली। एकाडेमीक इयर एप्रिला सावन सुरू जातले म्हळ्यार कशें की एप्रिल हो सदांच हो एक म्हयनो असो आसा जेन्ना भुरग्याचे एग्जामी सोंपतात, पूण वेकेशन सुरू जायना, वेकेशन मेक जाता। सो एप्रील म्हयन्याक विशेष अशें एकाडेमीक काम कांय जायनाशिल्लें। सो एप्रील म्हयनो आमी इतल्याच खातीर भितर घेतात आतां एकाडेमीक हेका की जो अदरवायज सगळे जे कितें सेंट्रल बोर्ड आहात, CBSE, ICSE हांचे सगळ्याचे एकाडेमीक इयर 1 एप्रिला सावन सुरू जाता। आनी बाकीच्यो कितल्योश्योच राज्यां आतां महाराष्ट्र, मिझोराम अशें कितल्याशाच राज्यांनी आतां ऑलरेडी सुरू केला 1 एप्रिला सावन सुरू वचपाक। आनी बाकीचीं राज्यां आतां 1 एप्रिला सावन सुरू करतात एकाडेमीक इयर सुरू करपाक। पूण एकाडेमीक इयर जेन्ना 1 एप्रिला सावन सुरू जातलें तेन्ना आमी अशें म्हणलां की एप्रील म्हयन्याच्यो ज्यो क्लासी आसात त्यो 11:30 नंतर कंटिन्यू करप ना, मॅक्झिमम अप टू 11:30 पर्यंत। कित्याक तर तेन्ना गोंया भितर जे कितें गोंयची कंडिशन पळोवन आनी हीट आसता म्हणून 11:30 नंतर ते जावचे ना आनी 26 मुखार लायतले। आता 26 मुखार कित्याक किंवा प्राथमीक सद्याक आमी कित्याक लायले ना, तर तेजें कारण अशें की प्राथमीक जे कितें स्तर आसा तेजे NEP जो कितें वर्कलोड आसा तो वर्कलोडा खातीर एडिशनल दिसाची आमकां गरज पडना। पूण जे कितें माध्यमीक शिक्षण जें आसा मिडल स्टेज जर NEPच्याच भाशेक सांगतले जायत जाल्यार मिडल स्टेज आनी सेकंडरी स्टेज हाका जितले आवर्स आमकां कंटिन्यू करपाक जाय ते जर करतले जायत जाल्यार एप्रील जर म्हयनो भितर जर सरले जायत घेतले जायत आमी जाल्यार आमचे खूब प्रश्न सुट्टा। दुसरे वटेन विद्यार्थ्यांक फुकट पुस्तकां, मिड डे मील तशेंच हेर सरकारी येवजणांचो लाव घेवपाक अपार ID सक्तीचे केला। हे संबंधी आनी एक परिपत्रक शिक्षण संचालनालयान जारी केला। अपार जी ID आसा, अपार ID ही आधाराक लिंक आसा। सो विद्यार्थ्यांक अपार जरी मॅन्डेटरी नासलो, अपार तांणी रेजिस्टर जावपाकच जाय म्हणना, पूण खंयचीय गव्हर्मेंट स्कीम जर घेता जायत जाल्यार ताणें अपाराक रेजिस्टर जावचोच पडटलो। फॉर एग्जाम्पल जी आमी पुस्तकां मोफत दितात ती आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची स्किमी अंडर दितात, पूण ती जर ताका मेळटली जायत जाल्यार अपार ID आशीच पडटली ह्या फुडें। जर मिड डे मिलाक स्कीम जो कोण घेवपाक सोदता ताका जर मिड डे मील जर स्कीम अवेल करपाक जाय जाल्यार परती अपार ID जावचीच पडटली, जाय पडटली। पोस्ट मॅट्रीक स्कीम आसा, प्री मॅट्रीक स्कीम आसा किंवा बाकीच्यो खंयच्योय
हेजे मुखार तांकां मनोहर पर्रीकर गोवा स्कॉलर स्कीम आसा किंवा कसली गव्हर्मेंटाची कसलीय स्कीम किंवा बेनिफीट जाय जाल्यार हेजे मुखार अपारा कडेन तें लिंक जातलें. त्याचे कारण अशें की डुप्लिकेशन जावं नजो आनी कोणी कशें कितलें घेतलें खंयच्या लोकांनी घेतलें हेजे सगळे डेटा अवेलेबल जावचो ह्या खातीर सगळ्यांक अपार आयडी कोणाक मॅन्डेटरी आसा जे बेनिफीट घेवपाक सोदतात तांकां मॅन्डेटरी आसा आनी जांकां कसलीच बेनिफीट नाका आनी जे घेनासतना आपलो आधार अपाराक लिंक करपाक सोदनात तेंचे खातीर ही मॅन्डेटरी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. बादे आजगांवा रॉटवेलर सुण्याच्या हल्ल्यांत विनील साळगांवकर हो तरणाटो जखमी जालो. ह्या प्रकरणात ताच्या भावान सुण्याच्या दनया आड पुलिशेन कागाळ केल्या. सुण्याक ताब्यात दवरपा खातीर दनयान कसलेच उपाय करूंक नाशिल्ल्याचो आरोप कागाळीन केला. हे विशीं अजून गुन्यांव नोंद जावंक ना. सुण्याच्या हल्ल्याक लागून मनशाक मरण येवपाच्यो घडणुक्यो वाडत आशिल्ल्यान केंद्र सरकारान 23 जातीच्या सुण्याची आयात तशेंच तांचे विक्रेचेर बंदी घालची अशें सांगिल्ले. ह्या वळेरेंत रॉटविलर आनी पिटबुल हांचोय आस्पाव आसा. 19 ऑगस्ट 2024 ह्या दिसा हंजुणा जाल्ले घडणुकेंत ल्हान भुरग्याक मरण आयिल्ल्यान अशा सुण्याच्या जातीचेर प्रश्न निर्माण जाल्ले. हाचे उपरांत सरकारान रॉटविलर आनी अशा हेर हिंसक जातीच्या सुण्यांचेर बंदी घातलेली. आतां परतून एक फावट अशीच घडणूक घडली. बांदे आजगांव रॉटविलर सुण्याच्या हल्ल्यांत विनल साळगांवकर हो तरणाटो जखमी जालो. ही घडणूक बुधवारा रातच्या 10:15 वरांचेर घडली. उपरांत रोखडोच विनलाक शिवलेंतल्या भलायकी केंद्राक व्हरून ताचेर उपचार केलो. काल घातमान म्हणजे कितें जालें काल तो आमच्या घरा कडेन रेंज आमच्या फोनार उलोवपाक भायर सरलेलो. पण भायर उलोवन फोना वयल्यान तो घरा कडेन येतालो. आमची एक पांय वाट आसा आमच्या शेजाऱ्याक एक कुत्रो आसा तेची काय गेटेड प्रॉपर्टी बीन काय ना सगळ्यांक कॉमन वाट आसा. सो काल कितें तो घरा कडेन येताना तो कुत्रो हो सोडलेलो तेजे कडेन पांया कडेन येवन मातसो फाटी सरलो भियालो म्हणून. फाटी जाले म्हणून तो समजलो की तो आतां फक्त तेका एक वास घेतलो वयतलो पण तेणें ते कुत्र्यान तेका घास मारलो आनी ओनर आहा पळय तो त्या सायडीनूच दाखलो थंयचो. ओनरान तेका काय चेन ना काय ना तो फकत बेश्टो सोडलेलो आसा. आनी जाल्यार कितें आतां मेन इन्सिडंट जाल्या उपरांत मागीर आमी पुलीस स्टेशनान येयल्या आनी आतां आमी कंप्लेंट दिल्या. आतां आमकां पीएन सांगल्यार वील टेकन नेसेसरी एक्शन कितें आसा तें घेता. खूब जाणांच्या आंगार बीन येयला आनी आमी तेका हेच्या पयलीं वॉर्न केल्लो की तेका कुत्र्याक बेश्टो तुमी सोडूं नाका आनी तेजें कितें आसा तें एज पर ते नॉट व्हायलेट ब्रीड बॅन आसा दिसता. पूण ती तेजी गेटेड प्रॉपर्टी ना काय ना म्हणजे ओपन एरिया. घरा कडेन येतालो 6 सुमार आनी आमच्या शेजाऱ्याक रॉटवेलर कुत्रो आसा तो खबर आसा. केन्ना जो भायर आसलो न्हू आमची फॅमिली आनी आमी कितें अलर्ट रावता की तो हांगार येत बीन म्हणून आमी येयना म्हणटा म्हाका कांय खबर ना. म्हाज्या वाटेन नॉर्मल येतालो जालो आतां तो सोडलो लागलो ताजो ओनरूय सायडीनूच आसलो. सो तो तेका पळयना हांव मातसो भियालो आनी हें नासतना नॉर्मल म्हाज्या वाटेन वयतालो. सो दायान वयतालो आनी तो म्हाज्या आंगार येयलो आनी हांव वास घेवन वयतलो म्हणून वास घेवन सुद्दां तो बायट मारलो वास मारलो. सो म्हाका कितें जालें समजा आनी ते ओनराक उलयलो ताणें हयत घेवन तो कुत्रो पळोवन चेन बीन ताका कांयच नासली ताका आतां सोडलेलो म्हणल्यार ताका असोच सकाळीं सोडटा एकदां रातचोय सोडटा म्हणल्यार ताका चेन बीन कांय नासता. जाल्लो. सो म्हाका आहा की तेंच्या पुलिसांनी स्ट्रीट आनी स्पेशल जे कोण एनिमल हजबंड्रींटान आतां तो रजिस्टर केला काय ते पळोवपाक वॅक्सिनेटेड आहा कित्याक तेणें एंटी रेबीज घेतलेले आहा. फुडें ताका कितें जालें जाल्यार हेजें कोण बरें वायट करतलो. सो म्हाका दिसता की गव्हर्मेंटान आनी एनिमल हजबंड्री हेजी कडक एक्शन घेवची म्हणून. स्नेहा असोटीकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. टाटा टेक्नॉलॉजी लिमिटेडान गोयच्या 5 ITIंत सेंटर ऑफ एक्सिलन्स सुरू करपाचें थारायलां. ते खातीर टाटा टेक्नॉलॉजीन ह्या 5 ITIंत 165 कोटी रुपयांची गुंतवणूक करपाचो निर्णय घेतला. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान ह्या सेंटर ऑफ एक्सिलन्स प्रकल्पाचो बेरेस्तारा बुनयादी फातर घालो. तिवचले, वास्को, काकोडा, म्हापशे आणि फर्मागुडी या 5 ITIंत सेंटर ऑफ एक्सिलन्स सुरू करपाचे आसात. टाटा टेक्नॉलॉजी लिमिटेड कंपनीच्या मजतीन ही सेंटर ऑफ एक्सिलन्स सुरू करपाची आसात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान बिरेस्तारा या प्रकल्पाचो बुनयादी फातर घालो. ITI शिक्षणाक विद्यार्थ्यांनी कमी दर्जो दिवचो न्ही हे खातीरूच सरकारान ही सेंटर ऑफ एक्सिलन्स सुरू करपाचो निर्णय घेतला. गोंयांतल्यो सगळ्यो ITI ISO प्रमाणीत करपी गोंय हे पयले राज्य जावन आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान ह्या वेळार सांगलें. व्हर्च्युअली हो कार्यक्रम बिचोली, काकोडा, वास्को, म्हापसा आनी फर्मागुडी सगळे जाण जे भुरगे पळयता तांच्याय खातीर म्हजे बेस्ट विशीस. खरें म्हटल्यार
एक्चुअली आमी ITI अपग्रेडेशन करता ह्यो 5 बिचोली आसतली, वास्को आसतली, फार्मागुडी आसतली, म्हापसा आनी काकोडा ह्यो 5 ITI आमी अप्रॉक्सिमेटली 225 crores. 165 is from Tata and other from the government, means 68, around 200 crores. The 168 crores rupees जे आसा हे टाटान स्पॉन्सर केले आणि उरलेले पैसे गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा घालता आणि त्या खातीर हो सगळ्यात पयली टाटा टेक्नॉलॉजी किंवा टाटा इन्स्टिट्यूट हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. म्हाका दिसता देशांतले पयले स्किल डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री आसतली गोवा तेंच्यांनी आपल्यो सगळ्यो ITI ह्यो ISO सर्टिफाईड केल्या. हांव म्हजो डायरेक्टर आनी बाकी सगळ्या स्टाफाक खूब खूब अभिनंदन करता. खंयच्योच ITI ह्यो ISO सर्टिफाईड ना बट आमच्यो आसा. पयल्यान पयली म्हणजे ITIक पयली दुय्यम स्थान दिताले, म्हणजे जशें प्रसादान सांगलें कोणाक कांयच जमना तो ITIक वयचो. हो कन्सेप्ट बदलून सगळ्या जाणांनी ITIतले एड्युकेशन स्किल अपग्रेडेशन एक घेवचें ह्या हाजेर आमी स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग हो कन्सेप्ट हाडलो आनी खूब जाणां ITIचें एडमिशन घेवपाक लागले. 8th पास आसत आनी 10th फेल आसत जाल्यार तेणी एका वर्साची ITI जर केली जाल्यार ती इक्विवलंट टू द 10th पास. फक्त ताका एकूच सर्क्युलर काडपाक जाय म्हणजे तो गव्हर्नमेंटाच्या MTS पोस्टाक एप्लाय करपाक एलिजिबल आसा. हो सर्क्युलर आमी इश्यू करता, ताका वेगळी बोर्डाची एग्जाम आनी दिवपाची गरज ना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. हरमला भोवपा खातीर आयिल्ल्या वेंगुल्लेच्या तरणाट्याक केल्ल्या मारबोडे प्रकरणात पेडणे पुलिशेन एकल्याक ताब्यात घेतलो जाल्यार 8 जाणांची चौकशी सुरू आसा. ही मारपेटाची घडणूक बुधवारा घडिल्ली. ह्या मारपेटांत 4 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्यात, तांकां उपचारा खातीर GMCन भरती केल्यात. हे पर्यटक बोंबपालये वाठारांत भौशीक सुवातेर बसून सोरो पियेताले. भौशीक सुवातेर बसून सोरो पियेतात म्हूण थळाव्यांनी तांकां जाप विचारलो. ते उपरांत तांचे मदीं वादावादी जावन मारामारी जाली. हरमला 26 तारखेक एका थळाव्या युवकाचे मर्डर जाल्या उपरांत हरमल शांत आशिल्लो अशांत जालो. सॅक व्यावसायिकातले जे हिमाचल प्रदेशचे काही कर्मचारी आशिल्ले तांच्यांनी थळाव्या अमर बानेकार हाचो मर्डर केला. ही घटना ताजीत आसतना काल सांजे पालये भोम हांगासर कांय सिंधुदुर्ग महाराष्ट्रातले 4 युवक अर्थात पर्यटक म्हणून येता ते आपल्या दुचाकींतल्यान येवन पालया भोमान सार्वजनीक ठिकाणी बशिल्ले आणि त्या वाठारांत ड्रिंक घेवपाक तांणी सुरू केल्ली. कांय थळावे लोकांनी तांकां बरेच बडयले, तातूंतल्यान गंभीर जखमी जाले. तातूंतलो एक पर्यटक भयान खंय तरी लिपोवन रावलो. ताचो शोध पोलीस घेत आसात आणि जे 3 जाण गंभीर जखमी जाल्यात तांकां सुरवेक तुवें हॉस्पिटलांत व्हेले. तुवें हॉस्पिटला उपरांत तांकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हापसा हांगासर उपचारा खातीर व्हेले आणि थंयच्यान मागीर गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोळे ह्या हॉस्पिटलांत तांकां शिफ्ट केल्ले आसा. ही जी घटना घडल्या हो दहशत कित्या खातीर जाता हाचो पोलीसय शोध घेत आसा. ज्या वेळार ही घटना घडली त्या वेळार घटनास्थळी उपरांत पोलिसांनी धाव घेतली, घटनेचो पंचनामो केलो. जे जखमी आशिल्ले तांकां हॉस्पिटलांत व्हेले आणि 9 जाणांचेर गुन्यांव पोलिसांनी नोंद केला. तातूंतल्यान एकट्याक पोलिसांनी अटक केला. फुडलो तपास मांद्रे पोलीस निरीक्षक शेरिफ जॅकेस करीत आसा आणि मुखार जे कितें घडटले ती माहिती दिता, कशी कारवाय जातली हाचे विशयी ते माहिती दिवपाची आसा. नागरिकांची मागणी आसा आणि पोलीस आपलो तपास करीत आसा. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक TV खातीर. मडगांव नावेली जंक्शनाचेर जावपी येरादारी कोंडीक लागून लोकांक बरेच त्रास जाता. सकाळी आनी सांज वेळार जावपी येरादारी कोंडीच्या समस्येचो कायमचो सुटावो करात अशी मागणी थळाव्यांनी संबंधीत खात्याक केल्या. RTO तशेंच जिल्लोधिकाऱ्यान हातूंत लक्ष घालचें आनी ह्या समस्येचो सुटावो करचो अशी मागणी समाज वावुरपी अविनाश तवारीस हांणी केल्या.
मडगांव वाठारांतल्या नावेली जंक्शनाचेर जावपी येरादारी कोयणीक लागून लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटात। सकाळी आनी सांजे वेळार ह्या जंक्शनाचेर मोठ्या प्रमाणात येरादारी कोयणी जाता। ह्या समस्येचो कायमचो सुटावो करात अशी मागणी थळाव्यांनी संबंधीत अधिकाऱ्यांक केल्या। साश्ट तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान 10,000 परस चड भुरगीं नावेली वाठारांत शाळेत तशेंच महाविद्यालयात शिकपा खातीर येतात। मात येरादारीच्या समस्येक लागून ह्या विद्यार्थ्यांक कितेंय जालें जाल्यार कोण जबाबदार असो प्रस्न ॲडव्होकेट प्रतिमा कुतिनोन उपरासला। जे नावेली कॉन्स्टिट्युन्सी आसा हांगा जे जंक्शनाचेर आमी आसा इगर्जी मुखार आनी तुमी स्वता तुमच्या दोळ्यान मिडिया भावांनी तुमी पळयलां आसतलें हांव कंजेशन जाता तें कशें कंजेशन जाता तें। दीस इज ओन्ली 12:30 बाय 1:30 स्कुलां शाळें आसा पळय ती सुट्टात। लेट मी टेल यू ऑल बिफोर स्पीकिंग दॅट नावेली इज ऑल्सो नोन एज दिस जंक्शन इज नोन एज अ इंस्टिट्युशनल हब। when I say institutional hub म्हळ्यार हांगा एकूच जंक्शनाचेर पळयात तुमी त्या सायडीन आनी ह्या सायडीन म्हाका दिसता मोर दॅन 10,000 स्टुडंट्स हांगा शिकपा खातीर येता फ्रॉम डिफरंट प्लेसीस आनी 10,000 स्टुडंट म्हळ्यार तुमी चेयात इट इज अ सायजेबल नंबर। बट इन द मॉर्निंग एट अराउंड 7:30 द वे कंजेशन जाता नावेली कित्याक पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक सोडपा खातीर स्कुलाक येतात बायक्स घेवन व्हेकल्स घेवन तांचे सगळे कंजेशन जाता। तशेंच सगळ्या वाठारांनी लोकांनी कामाक वचपाचें आसता जॉबाक वचपाचें आसता। वेलीचो आसोलना कुंकोळे सांगेचो लोक अशे येता ह्या सायडीन जो लोक आसा तो कुंकोळे वता मडगांव साकून वेली वता स्कुलांतनी। सो इट बिकम्स अ मेस एंड वर्स्ट पार्ट इज दॅट द कंटेनर्स वीच गो 22 टायराचे हे कंटेनर वता आनी सारके ते कंजेशन करून सगळे काचाबूल जाता। हांव मागता जो आमचो आमदार आसा आमदार बाब उल्हास तुयेकर वी नीड युअर अटेन्शन हियर। यू आर ऑल्सो द MLA ऑफ दिस साइड ऑफ नावेली तेलावली मांडोप मोडी। तुझे लक्ष नावेली पंचायत बॉडी आसा आमचे सरपंच जावं आमच्या हांकां मातशें तुमी मातशें फॉलोअप करात। आनी म्हजी अपील आसा कलेक्टरा कडेन कलेक्टर तशेंच RTO पुलिसा कडेन मातशें take it on a priority basis. हे कंटेनराक पळयात इज दिस रायट हेवी फ्लो स्कुलाच्या भुरग्यांक आनी स्पेस ना क्रॉस करतली सिनियर सिटीजन वतात तांकां प्लेस ना आमचे फार्मसी हांगा आसात आमची शॉपिंग आसा वेजिटेबल वेंडर्स हांगा आसा सो मातशें जावचें न्ही RTOन मातशें लक्ष घालचें। येरादारी समस्येचो सुटावो जावचो म्हूण येरादारी वेस्टर्न बायपासाचेर वळोवची RTO तशेंच जिल्लो अधिकाऱ्यान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी समाज वावुरपी अविनाश तवारीस हाणें केल्या। During the school hours, the amount of regular traffic increases, plus this container traffic, which poses a big risk to the life of the students and to other pedestrians. During the school timing, there should be a ban on heavy vehicles entering Naveli. It should be a complete ban because you cannot keep container trucks. You have to keep a distance when walking or traveling. In this area, there is no chance of keeping any distance from the container truck. The driver cannot see anybody who is around that truck. I appeal to the collector as well as the RTO to put a ban on heavy vehicles during school timings in this area, and also in for future that Nuvei Circle has to be expanded so that all the traffic is permanently diverted from the western bypass to Nuvei towards the eastern bypass and go to Ponda. So we need a long-term solution. Plus, we need an immediate solution for this current problem, and that is a complete ban on traffic during peak school hours. गोमंतक टीव्ही खातीर नावेलीच्यान रिपोर्टर भीमा पाटील। मलकर्णी पंचायतीचो अतिरिक्त ताबो दिल्ल्यान शेल्डे पंचायतीन पूर्णवेळ सचिव नासता। ताका लागून लोकांची कामां आडकून उरतात। देखून शेल्डे पंचायतीन पूर्णवेळ सचिव उपलब्ध करून दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। पंचायतीत ही ग्रामस्थांची मुळावें कार्यालय आमची शेल्डे पंचायत ही कुडचडे मतदारसंघांतली व्हडली पंचायत आनी तातूंत 11 वॉर्ड आसात। प्रत्येक दिसा लोकांची कितें ना कितें अर्जंट कामां असतात आनी ही कामां करपी म्हणल्यार सेक्रेटरी। दुर्दैवान आमचे शेल्डे पंचायतीन जो सेक्रेटरी आसा ताका 2 कडेन चार्ज आसा। ताका मलकणेचे आसा सेक्रेटरी बरो पूण आमकां ग्रामस्थांक तो मेळना। ताका लागून म्हाका दिसता की सरकारान जे डबल इंजीन सरकार जें आसा
ताणें जें एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा तें सुरळीत करचें. पंचायत मिनिस्टर, डायरेक्टर ऑफ पंचायत, डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल हांणी हाजेर लक्ष घालून हे शेल्डे ग्रामस्थांक जे त्रास जातात ताजे खंय तरी आमकां थाकाय मेळची अशी विनंती आसा. आमच्या शेल्डे पंचायतीक सेक्रेटरी म्हणटा 3 दीस आसता. एक दीस मंगळार, बेस्तार आनी शुक्रार. 3 दीस तो येता, तेका इन्स्पेक्शन चड उरता आनी पंचायतीक टायम कमी मेळटा. आनी हिंगा इन्कम रेजिडेंट अशें खूब आसता. लोकांक येवन पतो समजता, लोक येवन पळोवपाक तशें आज आमी आमदारा पसून कळयलें कित्याक आमकां सेक्रेटरी हो फूल टायम जाय म्हणून. हो सेक्रेटरी भुरगो बरो काम बी बरो करता पूण ताका फूल टायम मेळना. तो एक म्हालगणी चार्ज आहा आनी आमकां शेल्डे पंचायती चार्ज आहा. पण म्हाका अशें दिसता की आमकां फूल टायम सेक्रेटरी जायो. टोटल कितले वॉर्ड आसा? टोटल 11 वॉर्ड आहाय. 11 वॉर्डाक लोकांक सेक्रेटरी पावना कित्याक तेका दोन पंचायत लागता. आज तो ना, आज तेजो तेका बेस्तारीचो टायम. आज ताका मलकडी फक्त मिटींग आहा म्हाका. आज तो पावपाना, फाल्यां पावपाना, पोराय पावपाना. हिंगा लोकांची फक्त स्टाफ आहा हिंगा पूण हिंगा मॅनेजमेंट करपाक कोण येना. तुमकां आतां डेप्युटी सरपंचान तुमकां कंप्लेंट बी हाजे बद्दल येयली? म्हाका कंप्लेंट खूब येता. आज सकाळीं लोकां भुरग्यांक इन्कम सर्टिफिकेट जाय आसली. तांकां अर्जंट सोमाराक पावोवपाक जाय. ताका लागून म्हाका कितलेशे फोन येयले पूण हांव येयल्या पयले सेक्रेटरी ना. हांवें हांव सेक्रेटरी फोन मारलो पूण सेक्रेटरी फोन बंद ना. वर्सभरांत 2 बिबटे धरिल्ल्या दिवचलच्या धबधबो वाठारांत आनीक एक बिबटो पावता. देखून वाठारांतले लोक भयभीत जाल्यात. फाटले 2 दिसांच्यान दहशत घातिल्ल्या ह्या बिबट्याक धरपाक राना खात्यान परत धबधबो वाठारांत पांजरो लायला. पळयात. हांगासर रावता तर हांगासर बिबट्यांचो हें आसा म्हणजे संचार चल्लेलो आसा आनी एका वर्सा भितर 2 बिबटे धरले हांगासर. आनी परतून हांगा कितें तरी बिबट्यांचो हें चलता, कितें चलता, आवाज चलता हांगासर. आनी कोणें आयकला आनी तरी गव्हर्मेंट हेणी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांगा आनी एक परत पिंजरो लायल्लो आसा. आनी आमकां दिसता बेगीनच्या बेगीन पिंजऱ्यान तो आसा जो बिबटो आसा तो भितर पडल्या उपरांत लोकांचो हांगासर म्हणजे भोंवपाक भंय कमी जातलो आनी भयभीत अशें वातावरण जाल्लें आसा हांगासर. लोक हांगा भायर सरना, तिनसांजो भायर सरना आनी पिंजरो लायल्लो आसा ह्या 2 दिसांक. आनी वर्सा भितर एक दोन धरले पूण लोक मातशे आनीक भयभीत कशे जाल्ले आसा. 8 दिसां पयलीं एक बिबटो धरलेलो. 8 दिसां पयलीं एक बिबटो धरलेलो आसा हांगासर. आनी आतां परत लोक हांगा आवाज आयकता म्हणून परत फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांगासर पिंजरो लायल्लो आसा. फाटल्या वर्सभरात 2 बिबटे धरिल्ल्या दिवचल शाराक लागून आशिल्ल्या धबधबो वाठारात आनीक एक बिबटो आसा अशी म्हायती मुखार आयल्या. फाटल्या 2 दिसांच्यान ह्या बिबट्याची धबधबो वाठारात भर लोकवस्ती कडेन दहशत सुरू आसा अशें कळटा. रातच्या वेळार हो बिबटो लोकवस्ती कडेन भोंवताना कांय जाणांनी पळयला अशी म्हायती मेळ्ळ्या. भर लोकवस्ती कडेन बिबट्याची परत एक फावट दहशत सुरू जाल्ल्यान लोक सामके भयभीत जाल्ले आसात. मजगती राना खात्याक कळयतकीच राना खात्यान धबधबो वाठारात दहशत घातिल्ल्या ह्या बिबट्याक धरपाक लोकवस्ती कडेन पांजरो लायला. फाटल्या वर्सा जानेवारी म्हयन्यांत धबधबो वाठारात भर लोकवस्ती कडेन एक बिबटो धरिल्लो. ताच्या उपरांत लोकां मदीं पातळिल्लो भंय कमी जाल्लो. मात कांय म्हयन्या उपरांत परत धबधबो वाठारात बिबट्याची दहशत वाडिल्ली. 10 दिसां पयलीं राना खात्यान लायिल्ल्या पांजऱ्यात हो बिबटो फसलो. धबधबो वाठारात भर लोकवस्ती कुशीक 2 बिबटे धरिल्ल्यान लोक भयमुक्त जाल्ले आसतनाच आतां परत आनी एका बिबट्याची दहशत सुरू जाल्ल्यान लोक सामके भयान दीस काडटात. आतां पळोवचें पडटलें राना खात्यान लायिल्ल्या पांजऱ्यात दहशत घालपी हो बिबटो केन्ना अडकता ते. मजगती वर्सभरात 2 बिबटे धरले उपरांत परत धबधबो वाठारात बिबट्याची दहशत सुरू जाल्ल्यान हो वाठार बिबट्यांचो वाठार अशें म्हटलें तर अतिताय जावची ना. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत.
बेतोडे जंक्शनाचेर वाडपी अपघात आनी गुन्यांवकारी घडणुकांक लागून थळाव्या सरपंचान हुस्को उक्तायलो. जंक्शनाचेर इलेक्ट्रीक सिग्नल बसोवचे अशी मागणी केली. सध्या पंचायतीन 6 CCTV कॅमेराज बसयल्यात, मात तातूंतले फकत 2च कार्यरत आसा अशें बेतोडेचो सरपंच मधू खांडेपारकार हांणी सांगले. 23 आमी कॅमेरा बसयल्ले 6, एक काजरवाडा, बोणबाग, मागीर गेलो वैद्यनगर, मागीर एक गेलो गोठावाडा, एक दाबाळ बीच आनी कोळा अशें करून 6 बसयल्ले. आनी म्हाका दिसतल्यान आतां 2 कार्यकर्ते करता आनी 2 तुका रेंजी लागून आमगेले काम करना आनी तितूंतले 4 आसा आमगेले. आनी कांय मातशें आमगे त्रुटी उरली कित्याक आमगे जें बील जें आसा तें कॉन्ट्रॅक्टर बील फायनल जालें ना. मात तेका आमी 2-4 खूब फावटी आपयलो पूण कॉन्ट्रॅक्टर अजून येवन तें बील फायनल केलें ना. हांवें सांगलें तें बील फायनल करतकीर आमकां फुडली प्रोसिजर करपाक मेळटा. कितले बील आसा? बील म्हाका 60,000 वयर येवन आसा. 60,000 बील. आनी तें सांगलें तें येवन कर. मागीर तो आतां येयला तेका हांवें शेनवारा आपयला आनी शेनवारा मॅक्झिमम सगळ्या विश्वासाक घेवन तें सोडपाचो यत्न करपाक आसा. आनी मदींच आमी कितें केल्लें, भारत जो CSR आसा तेचें नॅटवर्कींग आनी चड जावचें कॅमेराचें म्हणून आमी तांकां दिवपाक केल्लो. मागीर तितल्यान आमकां कांय हें जावना. इंटरेस्टान हें आमकां मिड टायम हें आमकां सारकें करपाक जाय. हें सामकी गरज आहा. जी जंक्शन आसा ते खूब चोरयो वाडलेल्यो आसा. खूब म्हणजे जंक्शनाचेर आमगे मॅक्झिमम एक्सिडंटल सामकें झोन जाल्लें आसा तें आनी थंय तें सामकी गरज आसा. आतां बील आहा पळय सरपंच, हे कॅमेरा बसयल्या उपरांत कितले वर्साचें बील? तें सादारणशें 1 वर्स 2 म्हयन्याचें आसा. 1 वर्स 2 म्हयन्याचें. 60,000 म्हणल्यार चडशें आसता. 60,000 म्हटल्यार मातशें कमी आसपाक जाय आशिल्लें. आतां तें पार्टी शेनवारा आपयलें तें मॅक्झिमम तेगे सगळें सेटल करपाक जाय. कित्याक नाजाल्यार आमगेलें मागीर अशेंच उरतलें आनी कॅमेरा बसपाचें तशें तें उरतलें. खंयची कंपनी दिल्या तुमी? तुलसी सर्विसीस. गोंयचीच? गोंयचीच. पूण पंचायती बी मॉनिटर बी कितें आसा तेजो पळोवपाक मेळटा? करपाक जाय आमकां. तें केल्यार बरें पडटलें जेणे करून पंचायती आमकां सारकेंच पळोवपाक मेळना नाल्यार मागीर रिकॉर्ड काडचो पडटा. फुडले वर्स करपाक जाय. मांडवी न्हंय बेकायदेशीरपणान रेंव काडप प्रकरणांत अस्तंत बंगालच्या समीर मोंडलाक दर्यादेग पुलिसांनी अटक केली. ताचे कडल्यान 1 बोट तशेंच 5 क्युबिक मीटर रेंव मेळून सुमार 10 लाखांचो मुद्देमाल जप्त केलो. मांडवी न्हंयत बेकायदेशीरपणान रेंव काडटा हाची म्हायती पुलिसांक मेळ्ळ्या उपरांत तांणी ही कारवाय केली. पणजे कोस्टल पुलिसांनी आयज एक धाड मारली आनी ह्या धाडीन मांडवी न्हंयेन इल्लिगली रेंव काडपी एका तरणाट्याक त्यांनी घट धरलेलो आसा. समीर मोंडल 30 वर्सां पिरायेचो हो भुरगो इल्लिगली ताणें मांडवी न्हंयसून रेंव काडली आनी ही रेंव काडल्या उपरांत पणजी पुलीस आनी कोस्टल पुलीस जे आसा तांच्यांनी ताका धाड घालून धरलेलो आसा. 5 क्युबिक मीटर रेंव ताणें मांडवी न्हंयसून काडलेली आसा, जेची किंमत जी आसा ती जवळपास 10 लाख रुपया जाता. आनी ही जी सँड एक्सट्रॅक्शन आसा हे पणजे कोस्टल पुलिसांनी बस्ट केलेलें आसा. समीर मोंडल अशें त्या तरणाट्याचें नांव जावन आसा. 30 वर्सां पिरायेचो हो भुरगो ताणें मांडवी न्हंयसून रेंव काडली म्हणून पणजे कोस्टल पुलिसांनी तांकां घट धरली. अश्यो अपडेटी पळयत रावात गोमंतक टीव्हीचेर. गोमंतक टुडे हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनीक आशिल्ल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.